झेडपी वेंचणुकेत जर तळागाळात काम केल्ल्या काँग्रेस वावुरप्यांक तिकेटी दिल्यो ना जाल्यार आयात केल्ल्या उमेदवारा खातीर काम करचे नात. उत्तर गोंय डिस्ट्रिक्ट व्हायस प्रेसिडेंट चंदन मांद्रेकारान सुनायला. जाल्यार भाजपा आनी मोगोपा वेंचणुकेक भियेल्या देखून ते अपक्ष उमेदवारांक तेंको दिवपाक लागल्यात. विजय भिकेन निश्कर्श मांडला. गोंयांत जिल्लो पंचायत वेंचणुकांचो प्रचार अर्दो पावणो हुपून फुडें पावला. तरीके काँग्रेसीचे तिकेटी वांटप जालें ना. तेतूनय शिवोली आनी हणजुणा काँग्रेसीचे ग्रासरूट लेव्हलीचेर काम करपे बदला भायल्यान हाडलेल्यांक उमेदवारी दिल्या अशें म्हणत काँग्रेसीच्याच पदाधिकाऱ्यांनी बंडाची भाशा सुरू केली. लादलेल्या उमेदवारा खातीर काम करचे नात. आयकात काँग्रेसीच्या जाळवणदारांक. पळय कशें कितें आज शिवोले तुमी पळयतले, शिवोले जे एक काँग्रेसचो आमी एक MLA निवडून हाडलेलो काँग्रेस म्हणून. आनी तुमी पळयता आज ZP इलेक्शन आनी ZP इलेक्शना कारणान की आमच्या शिवोल्यान म्हाजें अंजुना हितून भागांक म्हाजें नांव आसलें, परत आनी ब्लॉक प्रेसिडेंटाचें आनी एकट्याचें आसलें. सो आमचे ब्लॉकांतसून नांवां गेल्लीं आनी ब्लॉकांतसून नांवां गेल्ले कारणान की खंय तरी नॉर्थ गोवान येयली, नॉर्थ गोवानसून फुडें गेली. सो आमचे नांव आसात पूण हांगासर कितें जालां आज जे BJPचे प्लांटेड जे कोण आसा पळय ते खंय तरी आमचे काँग्रेसी कडेन टिकेट मागूंक येता आनी अशें आयकूंक येयलां आमकां. सो आमच्या भितून कितें आमी काँग्रेसचे कोणाकूय दिया, आमचे जे शिवोलचे जे कोण काँग्रेस हार्ड वर्कर आहा तांकां कोणाकूय दिया म्हणून सांगलेलें. इवन अंजुना ZP लागता ताका कोणाकूय दिया म्हणून सांगलें. आमी काम करता. आयज तूं पळयत जाल्यार प्लांटेड हे येवन थंय आपणाक जाय ती खंयचो TMCसून येता, खंयचो पयलीं BJPन आसता आनी आतां BJPसून काँग्रेसीन येता. हे कशें हांव नकळो कशें कितें हें जाता पळय तें. पण जे आमचे सारके जे मेन काँग्रेसी इतलीं वर्सां काम केलां आनी करता ते प्रोटेस्टाक म्हणून नाका खंयसरूय ते पयले आसता. इवन हांवूय आसता सगळ्याक. पूण खंय तरी वायट दिसता आनी आमकां काँग्रेस पार्टीचेर विश्वास आसा. हे जे टिकेट आहा पळय ZP शिवोले आनी अंजुना हे आमच्या जे काँग्रेसमॅन आहा पळय तांकांच दितले म्हणून. म्हणजे तुमकां अशें म्हणपाचें आहा की हणजुणान आतां ZP काँग्रेस उमेदवार ना? काँग्रेसची 3 नांवां गेल्या. काँग्रेसची 3 नांवां गेल्या, तिगांची नांवां गेल्या, भितून म्हाजेंय नांव आसा. आनी आमकां आयकून येता की अशें की आनी एकटो योगेश गोंयकर आहा पळय तो खंय जॉयन जावपाक काँग्रेसीन म्हणून. पण हांव म्हणटा तो काँग्रेसीन पयलीं नासलो. जे इलेक्शन लागीं येता पळय तेन्नाच हे कित्याक येता. तुमी जाय जाल्यार पयलींच येवंक जाय न्हू. आमी आतां सद्या ग्रावंडार काम करता. खंय तरी आमकां वायट दिसता न्हू. म्हणजे आतां तुमी गोंयकार जर उमेदवारी काँग्रेसीन दिली जाल्यार तुमी जाल्यार काम करतात ना? पळय आमी काम करता. आमचो विरोध आसतलो आनी आमी करतले विरोध. कित्याक पयलीं तूं काँग्रेसीन येवंक जाय जाल्यार काँग्रेसीन पयलो रावन तुवें काम करूंक जाय आसलें. तूं डायरेक्ट येवन काँग्रेसी टिकेट घेवन तूं आमी तुज्या वांगडा काम करचें ना. हें आमचें स्पश्ट मत आहा. आमी विरोध करतले ताका. जे आमचे काँग्रेसमॅन आहा पळय तांच्याच वांगडा आमी रावन काम करतले. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड RGPन युतीची घोशणा केल्ली. तरीके सगळ्यांचे स्वतंत्र उमेदवार पळोवपाक मेळटात. युतीचें कितें जालें ह्या प्रश्नाक जाप दितना विजय भिकेन भाजप आनी मोगोपाची युतीची देख दिली. भाजपान मोगोप सोंपयलो. उरल्यात ते ढवळीकर बंधू. ह्या बंधूंक भाजपान चूप केल्यात. मतदार आतां युतीच्या विरोधात वयतले ह्या भंयान ते अपक्ष उमेदवारांक सपोर्ट करतात. आयकात विजय भिकेक. थोडेशे म्हाका दिसता युतीच्या हेका टायम शेड्यूल कमी आसलो आनी तुमी युती म्हणटा पळय युतीचे आमचे आयज कितें निर्णय घेतले आयज मिटिंगाक. पण तुमकां अशें दिसना की जे कॅन्डिडेट हेंच्यांनी आतां BJP म्हणटा आमचे फूल गोंया मेरेन हें आसा कळ्ळें. एक टायम तेंच्यांनी अलायन्स केले आनी MGP ऑलमोस्ट काबार केल्ले आहा 3 सीट दिवन. कित्याक MGPचें सुद्दां वोटींग सगळे कडेन आसा रिजनल पार्टी. तेंच्यांनी त्या ढवळीकरा बंदूंक चूप केल्ले आसा. तांकां चूप केल्ले आसा. आतां तांकां अशें दिसून येयलां की लोक हे आक्रोश जावन लोक हे आमचे एगेन्स्ट वयतले. त्या खातीर थोडे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक ते सपोर्ट करतात. आतां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक सपोर्ट करता. आतां BJP म्हणटा जो रुलींग आसा 33 MLA आहा तेंचे
जाल्यार तुमी म्हणटात आमची संघटना आहा, आमची लिस्ट रेडी आहा, ह्या अजून लिस्ट खंयचे ते आतां तो दामू नायक फाटल्या 20 दिसांनी सांगतालो आमचे फाल्यां जाता म्हणून, मात ते जावपूच ना. आनी आतां म्हणटा की 10 आमी खंय तरी हेका सपोर्ट म्हणजे तुमचे कडेन हे ना, कोण कॅन्डिडेटूच ना. कळ्ळें? आमचे कॅन्डिडेट आसा. सेकंड थिंग तुमी म्हटलें की थोडे जे इंडिपेंडंट थोडे इंडिपेंडंट बेश्टेच रावल्यात. फॉर एग्जाम्पल आतां आमी पळयता की अंजुना, जशें गजानन तिर्वेन सांगलें, नोट करपाचें आहा, गजानन तिर्वेन सांगलें की आपल्या खातीर आनी हेच्या खातीर आमकां वोट मारले आनी आमी डियाला लोबो हांकां निवडून हाडले म्हणून. डियाला लोबोक निवडून हाडले हे काँग्रेसीच्या लोकांनी, काँग्रेसीन वोट मारून ताका हाडले, ते काँग्रेसीक रावले म्हणून आयले. कळ्ळें? आनी गजानन तिर्वे हो क्लोज तेंचो हे आसलो, बीजेपीचो आनी मायकलाचो क्लोज आसलो. तेणी काँग्रेसीन एंट्री मारलेली, आमी ताका युतान घेतले हे घेतले, पण तेंच्यांनी हे अशेंच बीजेपीसून फुटून येतात काँग्रेसीक जाय तेन्ना. दीस इज अ प्लांटेड, कळ्ळें? प्लांट केल्ले आसता हांकां. हे आतां सांगता आमी बीजेपीन काम आमचें हें करूं ना ते. अरे इतलीं वर्सां तुमी बीजेपी वांगडा आसले, बीजेपीचे तुमी सगळे कितें भोगपाक जाय ते भोगले, आनी जेन्ना तुमकां भायर एक्चुली मारनात ते तुमकां प्लांट अशे जे बीजेपीचे कार्यकर्ते आहा पळय ते प्लांट करून इलेक्शनाच्या टायमार अमक्या पार्टीनी घालता. आतां ना काँग्रेसीन ना आरजी नाल्यार गोवा फॉर्ड असल्या हांकां कोणा लागीं धरपाक जायना. आमी इंडिपेंडंट, आमी हे पयलीं तांचो बॅकग्रावंड पळोवपाक जाय, तेणी पयलीं कितें केलां.